खातीर आयज तुज्या फुड्यान आमी सगळे गांवकार गांवचे मूळ रहिवासी तुज्या फुड्यान शरण येयल्ले आसा. हे संकट जे येयल्ले आसा ते तूं पयस करपाचें. ह्या जे हांगाले लोक जे जमलेले आसा त्या लोकांच्या रुपान तूं आयज भायर सरोन जसो तूं रातचो भायर सरता तसो आयज 24 वरां तुका भायर सरोन हें संकट पयस करचें पडटा. ह्या संकटाचे ह्या नायट क्लबाच्या रुपान जे संकट ह्या गांवाचेर येयल्ले आसा त्या संकटाचो दुश्परिणाम ह्या लोकांचेर आतां आसलेल्या लोकांचेर तसोच फुडल्या पिढीचेर जावंक शकता हेची आमकां एक जाणीव प्रत्येकाच्या मनान तयार जाल्या. विश्वास वयर उंचावन दवरून तेंच्या कडसून हो प्रोजेक्टाक अपोज केला ते फुडाकार घेतला त्या लोकांक तेंचे म्हणून letter to formally request to help us in dealing with upcoming night club or disco club in the residential area of Asagaon village. We have learned that a huge night club, disco club or pub is structured in survey number 22 of 224/2 of village Asagaon by Mr. Tiburcio Javier D'Souza. The said structure is within the densely populated area in brackets residential area, and that if the said night club pub is permitted to operate by the concerned authorities, the peace of the resident will be disturbed, as also it will create a public nuisance in the area. The upcoming pub night club will become a huge nuisance for the residents of Asagaon and surrounding areas, villagers. The drunk customers of the pub will misbehave with the local and indulge in fights. Okay, the parking is another hazard in our areas, as the pub goers will park their vehicles as they wish. It is stated that prostitution rackets will run through pick-up points in the said establishment, in which dance programs are going to be conducted, in bracket dance bars, and that dance forms being presented therein are horrid and obscene, and that criminals are being sheltered in such clubs and nightclubs. Such undesirable practices going on in such establishments have an adverse effect on the society. Okay. Next para says that it is further stated that in the area there are schools, colleges, temples, churches, hospitals, nursing centers, clinics. If the said pub nightclub is permitted, then this will seriously have an impact on the school going children and patients, and most of the citizens will feel inconvenience and their health will get affected by this noise pollution. The pub nightclub will affect the quality of life of the residents and in aspects of comfort, convenience and safety. There are higher secondary and college, technical college in the village within the area of 2 to 3 kilometers wherein the said structure has been constructed. The operation of the night club, which young adults purposefully seek out experience such as drug use and alcohol intoxication that can expose them to physical harm. It will also amount to violent encounter outside homes of public building like schools and colleges. Okay, the pub will have to be located away from the residential area. They should provide sufficient parking space to the customer so that they will not become a nuisance for others in the vicinity. Then again we have written about the section 9 of environment protection and book the violators under the stringent provisions of the law. So I'll just explain you what section 9 says. It is basically the destruction of environment. Now destruction can be in many ways. It can be sound pollution, it can be created, garbage issue might be there. So this kind of destruction, even traffic congestion can be a destruction to the society. So I don't know how far that may will go to the legal authorities and find out whether this can be really put into that. One more I just wanted to add that here is that, as I said, we met on a auspicious day, historic day of 14th April, that is Babasaheb Ambedkar Jayanti. The person who gave the constitution, and in that Bhavan will take the signatures. सगळ्यांचे सिग्नेचर्स घेतले. सिग्नेचर्स घेऊन ते रिप्रेझेंटेशन आसा ते निवेदन आसा पळय ते आमी सगळ्या लेवलाक दितले. रायट फ्रॉम पंचायत टू PI पोलीस स्टेशन, लोकल पोलीस स्टेशन, SP, नॉर्थ DYSP, IGP, DGP, टुरिझम डायरेक्टर, CM's ऑफिस, मागीर आमचो लोकल MLA, सो ज्या पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड या सगळ्यांक आमी ते रिप्रेझेंटेशन आपण ते दितले. आणि दिता आसतना रिप्रेझेंटेशन आमी कॉपी म्हणून तांकां दिवचे ना. वी विल गीव इट एदर टू, म्हणजे तुका दिना ते, यू एक्ट ऑन इट. We expect every authority where we are going to give this representation, we expect that authority to
react to this memorandum what we are giving it to them. So we expect them to favorably revert to us, like our panchayat. Hope they stick to that what they have said. आम्ही प्रे करूया की तो त्यांनी कितें सांगला पळय स्टँड कितें घेतला की आम्ही त्याचे लायसन्स रिन्यू करचे ना, तर देवान ताका बुद्धी दिवची की ते लायसन्स ते रिन्यू न्हू कॅन्सल करून उडोवपाक. कित्याक ते लायसन्स घेता आसतना ताका मिसरिप्रेझेंटेड फॅक्ट्स दिल्ले आहा पंचायतीक त्यांनी कितें सांगला की आपण बार एंड रेस्टॉरंट घालता, आमचो एक गांव भाव बार एंड रेस्टॉरंट घालता, आमकां खुशी, आमचो मनीस घालता, न्हू काय दिल्लीवालो तो भायलो येवन आमकां खुशी. आतां तेणी सुपर मार्केट घातलें, दुसरे बार एंड रेस्टॉरंट त्याचे सुनेन पयलीं एक स्नॅक्स सेंटर घातलें. वी आर हॅपी की आमचो कोण तरी करता. सगळ्याक परिचित आहा आख्ख्या गोंयांत. ते आतां थोडे लोक आसगांव गांव फुलाचो गांव आहा तो काट्याचो गांव करूंक सोदतात, पूण हो काटे पळय तेंच्या ताळ्याक लागतले आनी तेच जमनीर पडटले. आनी हे फक्त भोंग, फक्त काय ना, हे सगळो पयशाचो वेव्हार जाला. पयसो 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 घेवन खंय वयतले कांयच कळना. पयसो काय लोक पोटाक बांदून घेवन वयचो ना, पयसो हांगाच दवरून वयचो पडटलो. आनी हे आतां कोण भायले आतां ते बॅग काडले काय सगळीं कामां आपणाची जाता म्हणटा, पूण तशें जावंक शकना. आमचो बरो एक गांव, फुलांचो गांव, तसोच आमी सगळ्यांनी एक जावन फुलाचो गांव आहा तो फुलाचो गांवूच दवरुया, आमची शांतता राखोया. माय नेम इज आइंस्टाइन बरेटो, एक्स पंच, विलेज पंच आसगांव. हे आमच्या पळय गांवांत आमची एक भावना आसली, आमच्या पुर्वजांनी सगळें सांबाळले. आयज पळय प्रदर्शन शक्ती पळय उबी जाल्या, ही आमची भारत संघटनेची कृपा. आमी आयज दोन्ही समाज एक जावन अपॉलिटिकल एक फुडें फ्रंट सरला. कित्याक आमकां हो क्लब पळय येता तो आमच्या फुडल्या पिळगेक सारके डिजास्ट्रस. whether it is Christian, Hindu, anyone, we will be slaves to prostitution, drugs and all wrong things happening in Kalangud area that is going to happen live in Asagaon. Right thinking मनशाक हांव उलो मारता, पंचायतीक उलो मारता, वाचले ड्रोस्ट आमच्या गांवांत हाडिनाका, बंद करा. आमच्या टायमार आमी गांव सांबाळलो पंचायतीन आसतना. तशेंच तेंचे कर्तव्य आहा करंट सरपंचाची आनी तेंचे टीम मेंबराची. आमी कित्याक गांव सांबाळलो तर तुमच्या हातीन ही पाड घालपाक तुमी हे तुमची बुद्ध फाटी काडा. कित्याक फाल्यां शेवटी फुडले जनरेशन येवपाचें आहा. आमचे चेडवां आहा, आमचे बायलो आहा, ते रस्त्यार वयतले, ते म्हणटले कितना पैसा मागताय. असले कालांगुनात जाता ते आमच्या गांवांत जावपाचें आमकां अजिबात इच्छा ना. तर आमच्या सगळ्या गांवचे लायक मायंडेड हो आमची पळय युद्ध आहा, सक्सेस मेवल्या बगर आमी थांबचे ना. आनी खंय वचूंक जाय ते आमी ऑथॉरिटीक वयतले, इन्क्लुडींग सुप्रीम कोर्ट वचपाक आमकां देवान शक्ती दिल्या. थँक्यू. Problem now we are just looking at it as it's going to be a obstacle for us. आमकां ते बोवाव जातलो न्हिदूंक एज इट इज. पयलीं आमचे स्वातेक कुशीक एक आहा रेन फॉरेस्ट, ते आख्खी रातभर तांकां उडक्यो मारतात फुलान आनी थंयसर आमकां डिस्टर्बन्स. आनी नायट क्लब हे जाल्यार आख्खी रातभर मोटरां भोंवतली आनी जिन्सां पासांचो लोक येतलो आनी आमची भुरगीं फुडार भुरग्यांचो कितें जातलो आमकां. पूण आमकां नाकाच, आमकां नायट क्लब नाकाच आमच्या वाड्यान. आमकां तें डिस्ट्रक्शन, प्युअर डिस्ट्रक्शन आमकां नाका. आमचे हे आमी विरोध ताचे वयर. हेका खंय तरी पंचायत जबाबदार आहा. पंचायत जबाबदार आहा, पंचायती खबर आहा न्हय. आतां आमी धाकटुलें कन्स्ट्रक्शन करता, दात दुरीक बांदता जाल्यार पंचायत रोखडी येता विचारपाक परमिशन घेतलाय काय म्हणून. हे देवळ्ळे पंचायतीक दिश्टी पडना, हे कितें चलता तें दिश्टी पडना. पंचायतीचो हात नासतना ते कशें येता. I am Vilma Rodriguez from Cairo, Alto and Asagaon. The whole representation of Asagaon is now taking place, where people are coming together to say that we need to preserve our environment, our heritage, the culture of how we have all known what Asagaon was. So we really appreciate this meeting today, that all of us have come together to say that we need to save Asagaon and to have the Asagaon that all of us wish to see here in the village. आमच्या गावांत नाव सर.
रणजीत पार्सेकर आसगांवचो. सो आमी आमचे जे गांवांत जे जो क्लबाचो जो इश्यू चल्ला जो मोठ्या हितून हे जाल्लो आसा, हितून हो जो क्लब जर येयलो जावं बाकीच्यांनी जर कितें येयलें आपले क्लबाच्यो, जाल्यार आमचे गांव जो आसा इतलो डिस्टर्ब जावपाचो आहा. आमचे भुरगे फाल्यां म्हटल्यार जे कॉलेज भुरगे जावं आनी कितें आहा पळय, हे भुरगे फाल्यां क्लबांनी वयतले, जे फॅमिलीज हितून हे जातल्यो कबार जातल्यो. कित्याक आयज अशें जालें की ड्रग्स म्हणूं नाका आनी कितें म्हणूं नाका, हे सगळे प्रॉस्टिट्यूशन म्हणूं नाका, हे आसगांवान हे क्लबा खातीर सगळें हे चालू जातलें. आनी जशें कलंगूट भागान जे चल्लां ते सेम सिमिलर आमच्या आसगांवान जातले. ड्रग्स स्मगलिंग सगळें वॉटेवर कितें आहा तितकें प्रॉस्टिट्यूशन पासून सगळें चलतलें. सो हितून आमचे जे यूथ आहा पळय हितून हे सगळे पिड्यार जातले. सो आमच्या गांवाच्या लोकांनी जो बरो एक इनिशिएटीव्ह घेतलो आसा की जे क्लब जावं वॉटेवर, अजून आमकां कन्फर्म ना की तो क्लब काय कितें तो, कित्याक पंचायतीन जेन्ना आमी विचारलें तांकां लायसन जे आसा पळय बार एंड रेस्टॉरंट आसा. सो पण अजून आमी कन्फर्म जावंक ना की ते बार एंड रेस्टॉरंट काय क्लब म्हणून. पण 100% डेफिनेटली तेजे जो स्ट्रक्चर जो पळोवन आसा पळय हो, तो स्ट्रक्चर असो दिसता की तो सारको 110% क्लब म्हणून. सो आमी आमचे आख्खे आसगांव बादेम जावं नियर बाय सपोर्ट करपाचें आमकां आमचे सरावंडींग विलेजीस आहा पळय, कित्याक हो जो क्लब येयलो जाल्यार आसगांवाकूच हेजो इफेक्ट जावचो ना, आख्ख्या एंटायर सायडीतले विलेजीस सुद्दां डिस्ट्रॉय जातल्यो, जे भुरगे आहा पळय आमचे. कित्याक जाल्यार आमी नको हेका कोणाक बेनिफीट आहा, पंचायतीक बेनिफीट आहा, लोकल MLAक बेनिफीट आसा काय हायर ऑथॉरिटीज हेंकां बेनिफीट आसा. कित्याक हो जो क्लब जो आहा वन ऑफ द म्हाका दिसता आख्खे गोंयान हो नंबर 1 म्हाका दिसता आनी असलो क्लबूच ना. हो जो क्लब येता पळय आसगांवान हेजो असलो आनी क्लबूच ना. सो हो क्लब बंद जाल्लो जायत आमकां. रमेशानंद महाराजान जेन्ना कलंगूट गेल्लो तेन्ना स्टेटमेंट केलो कलंगूटचें कितें थायलंड जाला काय म्हणून. आयज प्रश्न येता आमकां आसगांवचें कितें थायलंड करपाचें आसा काय कितें, हो प्रश्न हांव सगळ्या लोकांक विचारूंक सोदता. हो प्रश्न फक्त एका वाड्याचो न्ही, हो प्रश्न एका वाड्याचो न्ही, संपूर्ण आसगांवचो न्ही, तर हो संपूर्ण गोंयचो आहा. कारण हो जो क्लब जेन्ना गुगलान सोदून गेलो तर गुगलान कितें येता, हो डान्स क्लब म्हणून येता. आणि हेजे खरेंच तर विचारपूर्वक असो विचार करूंक जाय, हेजेर आंदोलन जावंक जाय. हेच्या पयलीं इंगो ग्रीन जो मनीस सॅटर्डे नायट करतालो ताका सुद्दां डिपोर्ट करपाचें काम आसगांवकारान केल्लें आसा. आणि थोडीशी फॅमिली उठलेली पूण आख्खे आसगांव जळ्ळें तेन्ना आणि तेका धांवडून घातलें. आतां परत गरज जावन आसा आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाचें आणि हे थायलंड करपाचें काम बंद करपाचें. कारण हो आयज डान्स क्लबाचो म्हाका दिसता मुंबय जेन्ना RR पाटील ताका आमी आबा म्हणटा होम मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तेंच्यांनी एक कलमी कार्यक्रम केल्लो, सगळी डान्स बारां मुंबयची बंद केल्ली. आतां परत तुमी गोंयान ही डान्स बारां हाडूंक सोदता काय कितें, हो प्रश्न हांव सरकाराकूय विचारता. फक्त पंचायतीकूच न्ही, सरकार इतले जबाबदार आसा. कारण आयज आसगांव आमचे खुबशे आसगांव गेल्ले आसा, हातींतले गेल्ले आसा. हेच्या पयलीं आमी व्हडलें आंदोलन केल्लें की आसगांव आमचे हेरिटेज दवरतले म्हणून, पण तें जावंक ना. आयज जे भायले दिल्लीवाले येवन हांगा सगळे काबीज केल्ले आसा आनी तेच्या खातीर हे सगळे जे धंदे जाल्ले आसा. फाल्यां आमच्या पिडयेक कितें दवरतलो हो प्रश्न पडटा. आयज एक डान्स बार जावचे ना, फक्त प्रॉस्टिट्यूट सुद्दां जातले, सगळे तरेचे धंदे सुद्दां जातले. आयज ही लोकेलिटीची हेरिटेज आहा गांव आमचो तो काबार जातलो. गांव राखपाचें काम सगळे आसगांवकारांनी करूंक जाय, सगळ्या गोंयकारांनी करूंक जाय. जरी तो आमचो गांव उरतलो नाल्यार गांव म्हणटा तो उद्ध्वस्त जातलो.